सो सकाळच्यान पावस एपळ्यात सो जस्ट इश्वी उठलो आनी ताका हांगा घातला आनी चिंतलें की ताका आयज न्हावपाक घालपाचें ना कित्याक खबर आसा सामकें थंड आसा सारकें आनी भंय मागीर थंडी बीन जायत म्हणून सो आई म्हणपाचें बेश्टें गरम उदकान पुसून काड न्हू रे इश्वीक खूब थंड कित्याक 2-3 दीस जाले कंटिन्यूअस पावस आहा न्ही सो ताका लागून म्हटलें जस्ट उठला खेळो न्ही मागीर ताका न्ही बरें आंग न्ही पुसून काडटा. इश्वीक गुड मॉर्निंग हाय म्हण सगळें बिजी आसा खेळपाक. सो हांगासर पळयात बरें फूल जाल्लें आसा असले न्ही आमगे 2 आसा एक पिंक वो आनी व्हायट आसा पण तो व्हायट चडशें जायत ना आनी हे न्ही पावसान चड जाता. हे पळयात 3 जालेले बरें दिसता पळोवपाक न्ही फूल जाला. हे पळयात एक फूल जाला आनी पावस पळयात हांगासर 2-3 दीस जाले कंटिन्यू पावस आहा वारो सुटला. सो हांगासर हांवें बॅड काडला सो आईक म्हटलें मातशें काड तें आनी हाका आयज कवर घालतलें. आईक हांवें न्यू ऑर्डर केला कवर हें काड गे म्हाका न्ही वॉटर मॅट काडूंक जाय हितून सगळें न्ही जे रेशिकाक दिल्लें न्ही सगळें गिफ्ट बीन सगळें हितून घालून दवरला. सो म्हटलें सावकास खंयतून आहा तें पयर खंय तरी दवरलेलें दिसता हांवें तें हितून आहा तें मॅट आसा रा चल काड तूं एका धरचें पडटा हांगासर चल कर तूं हय मॅट वॉटर मॅट एक प्लास्टीक आसा ते पळय ब्लू कलर पळय हांगा पळय हां काड हितून सगळें तेजे टॉयज बीन आसा आनी कांय ना ओपन कर टॉयज बीन सगळें एट प्रेझेंट नाका हे सगळे टॉयज बीन एट प्रेझेंट ताका गरज ना गाडी बिडी कांय नाका काड खेळटलो तो मातसो बरें आहाय काड पळय आनी काड नाका कित्याक आमचो रितीकूच खेळटा घेवन चल ना आसूं कितें जालें आनी मातसो खेळ मी आंग पुसता आं आनी मातसो खेळ आंग पुसता ओके आं रुमान कोण तरी जाय एका खबऱ्यो मारपाक रे इश्वीक कितें पळयता जेन्ना ताका बॅडांक घालता न्ही 1 नंबर फॅन लावकूच जाय एटलिस्ट फॅन पळयता तो टायमपास करता न्हू रे आनी हें केन्ना खेळपाचें आनी इतले टॉयज पडला भितर खेळ येता आं खेळ. सो आईक म्हटलें हें घालया कवर काड काड घे तूं कवर हय काड कवर हाडून दवरला धुवन कपाडान घाल म्हटलें केन्ना घालपाचें तें काड. सो हें पळयात इलास्टीक आं हें पळय इलास्टीक हें सारकें बरें जाता सेट आनी आवडलें म्हाका कलर बरो आहा आनी तो रितीकाचो. हें पळयात आतां ही बरी न्हिदतली सकाळीं उठलें की ते बेडशीट कवर न्ही सारकें करपाकूच नाका आतां सकाळचें बेजार येता सारको हें कितें जाता इलास्टीक न्ही बरें सेट जाल्लें उरता आनी मातशें व्हडलें आहा हें तरी पूण बरें आहा बेस्ट आहा. हें पळयात हें पडलें आमकां 175 रुपीज तो पडलो आमकां 150 रुपीज ओके जालें हां तो परफेक्ट. आतां हांवें म्हाज्या बेडरूमाक ऑर्डर केला आजून येवंक ना. सो बरें एका आंग पुसून काडलें आं जालें आतां न्हीद येयली ताका हय चल न्हीद या आतां कितलें न्हिदता पळयता राव हां चल. हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशें आहा तुमी 12:30 जाली सकाळचे जे बारीक तुमकां दाखयलें हांवें की तो आनी 2 दीस न्ही हांवें कांय अशें व्लॉग करूंक ना सामकें कितें सांगू तुमकां. आतां रितीकाचें एग्जाम स्टार्ट जाला जो काल कितें जालें पयर काल तांकां हिंदी पेपर आसलेलो हिंदी पेपर आनी तुमकां खबर हिंदी म्हणजे कितें खूब आसता क्वेश्चन आन्सरां मिनिंग्स शब्दार्थ कितें आसता ते मागीर मुहावरे मागीर प्लस ग्रामर आसता हितून. रातचे 12:30 न्हिदला आमी ते स्टडीज घेता तुमी म्हटलें इतलें लेट हय कित्याक त्या टायमार न्ही 8 सुमार न्ही इश्वीक सामको रडपा लागलो व्हडलें खबर ना कितें जालें तें ताका पोट दुखतालें काय कित्याक खबर ना. म्हाका दिसता पोटांत गॅस बीन जाल्यार दिसता रड हेका पोवू काय तेका पोवू हेजे स्टडीज घेता आई घेवन बसता आई कितलें घेवन बसतली मागीर हांव ताका घेवन बसलें आनी हेजे स्टडीज जायना काल अशें 12:30 न्हिदलें आमी. सो अशें कांय 2 दीस व्लॉगूच करूना मूडच येना कितें करपाक तो एग्जाम न्ही ताका लागून म्हणजे 3-4 पेपर उरला मागीर मातशें फ्री जातलें. ट्युशनान फक्त ताका हांव इंग्लीश मॅथ्स ग्रामर आनी SST हे 4च पेपर ताका घे म्हटलं हांवें बाकीचे हिंदी बीन हांव घेता पण त्या दिसा इश्यूकान खूब बोवाळ केलो न्ही ताका लागून लेट जाला आमकां स्टडीज घेवपाक ओके. सो सकाळचें सकाळ कशें जाता आनी मागीर रात कशें जाता न्ही हें कळच ना दोगां भुरग्यांच्या मदीं पडून. सो पयलीं एक आसलेलो जातालें सगळें आतां 2 जाणां म्हणटा दोगांकूय पळोवंक जाय न्ही
ताका लागून. सो जस्ट हांव आतां शावर घेवन आयलें. सकाळी न्ही कुकुंबर थालीपीठ केल्लेलें, जस्ट एक खालें आईन हांवें. आतां आमकां लागला भूक. सो आई मोबायलें आपण नाशण्याचें सत्व करता, म्हणजे आंबील. सो एक ग्लास आंबील पिला आनी मातशें खूब तेंपानी आमगेर आंबील केला, करूकूच ना आंबील. सो आतां रितीकूय येतलो, तोय पितो एक ग्लास. सो हें पळयात, खूब तेंपानी आंबील करूकूच ना. सो एक ग्लास पिले न्ही मातशें पोट भरून रावता. ओके, टायम जालो 12:30. जस्ट शिवातान कॉल केलें, आपूण जेवपा येता खंय. बरें जालें, काल हें दाळ केल्लेलें आनी आमचें सगळें फेवरेट तें सोय घालून आई दाळ करता. सो चडूच केल्लेलें काल. सो तें आहा दाळ. सो तें आसा, शेताक दवर म्हटलें बेगिना. सो तो येतलो जेवपाक. सो आयज ताका काम आसा, इवेंट आहा 3 सुमार अशें, की तो खबर ना म्हाका. सो तो आतां येता खंय जेवपाक. सो बेगिना वचून इंडक्शनान दवरलें न्ही कितेंय करपाक रोखडें जाता. सो इंडक्शनान शीत दवरलां आनी म्हटलें आतां निरफणस फ्राय तो का आतां उरचो ना खावपाक, म्हणजे जावचें ना आतां तें करपाक. कट कर, फ्राय कर. एक्चुअली जालें कितें शिव आतां निरफणस हाडला. ते बायकारूच आसलेले 4 दीस जाले, ते बायकारूच निरफणस आहा. हे पळय कलर पळय कशें जाला, ऑरेंज अशें ताका मदीं जाला. तो बायकारूच आसलेले ते डिक्कीन. ताणें खबरूच ना ताका बाबा डिक्कीन निरफणस आहा म्हणून. काल ताणें पयला घेवन येयलो. अशें प्रेस करून पयलें हांवें, घट्ट आसा, अशें मोव जावना. शिव पालो काल समजूच फ्राय कर कट करून. हांवें म्हटलें पापलेट आसलेले न्ही फ्रिजीन. सो म्हण नाका म्हटलें, फ्रिजीन दवरलेलें हांवें ते निरफणस. सो आतां कट करून पळयता ते कशें आहा ते. बरें आहा पिड्डे जाल्या भितर काय खबर ना. की 4 दीस सामकें डिक्कीन सामकें न्हिदलेलो निरफणस. घेवन येयलो तो. सो आतां ताका हांव बेश्टे पापड फ्राय करून दितलें, कित्याक निरफणस जावचें ना आतां येतलो तो जेवपाक. ओके, पळया निरफणस कट करून पळया कशें आहा ते. काय ना, तुका निरफणस फ्राय करून आसलेले. तुका आतां बेगिना वचूंक जाय म्हणटा पापड बेश्टे अशें तेलान ताका आवडना. अशेंच ताका न्ही गॅसीच्या वयर धरून न्ही नेट धरून न्ही फ्राय करता पापड. आनी शिव आतां हाती लागले खंय पत्रे. सो म्हटलें वचून इंजेक्शन घे, पत्रे लागले खंय. सो आयलो स्कुलांतल्यान, बेगीन सगळें टोमॅटो सॉस उडोवन आयला. हे पळय सगळें टोमॅटो सॉस उडोवन येयला. हांवें बरें पुसून काडलें. आतां धापोकूच ना टिफीन, ओपन आसा. केन्ना पडला कोणाक खबर. मातशें ताका पुसून काडला, म्हणजे हांगा दवरया म्हटलें. लायट गेली. सो आईन पळयात हांगा निरफणस कट केला. बरें आहा. कितले पडले निरफणस? 200. कितले पडले? 200. 4 दीस गाडी आसलेले 200. बरो आहा, बरो मोठो आसा. 3 दीस गाडी नासलेलो. तर पण चिंतलें की पिड्डे जाला आसतले भितर, पण भायर असो न्ही हें जाला, पण भितर बरें आहा. आयक मरे तूं आयज आय म्हण. आयज आमी नुस्तें बी खाता, पण नुस्तें नाका. आतां कितें नुस्तें मेळटा. पापलेट हाडलेले सामकें बरें आसलेले न्हू ना, फ्रेश आसलेले पापलेट न्ही. पापलेट हाडलेले. सो संडे आमी खाले आनी काल ट्युजडे जाले. 2 टायम जाले. आतां नुस्तें बी कांय ना. सो म्हटलें दाळ आसा आनी निरफणस फ्राय कर म्हटलें, नुस्तें बी कांय नाका. सो जस्ट गेलो शिव जेवून. आनी लास्ट टायम एक व्हिडिओ तुमकां सांगलेलें की शिव न्ही सकाळचे अशें चाय बीन कांय पिना. चाय बीन सोडलेली आहा. चुकन केन्नाय शेक पिता, पण आतां सकाळचो चाय पिना. सो चाय पिना, मागीर दूद दिल्यार दूदूय पिना, आनी जेवणाक अशें दही बीन कांयच तो खायना. तर म्हाका एक आमच्या युट्यूब फॅमिलीन कमेंट केलेले, जें नांव आसा प्राची प्रभू, ताका कशाय करून दी म्हणून. जेन्ना हांवें तें कमेंट ताका वाचून दाखयलें शिव आतां अशें तुका धाडला कशाय करून दी म्हणून, तो हॅपी जालो. आपल्याक कशाय करून दी कर म्हणपा लागलो कशाय. तो कशाय न्ही आमगेर पयलीं करताले डॅडी आसतना, कित्याक डॅडी न्ही कशाय पितालो. की डॅडी न्ही सॅटर्डे न्ही एक टायम जेवण दितालो, म्हणजे सकाळचें. आनी रातचें न्ही अशें कितें फराळ, चपाती मागीर नाजाल्यार थालीपीठ अशें खातालो आनी 1 ग्लास कशाय पितालो. सो आमगे ते पयलीं आसतालेच कशाय, कित्याक मम्मी कशाय पावडर करता, नाजाल्यार म्हजी भयण कुमटा थंयसर न्ही मेळटा बरें कशाय पावडर मेळटा. सो रेडीमेडूय मेळटा आनी तुमी घराय करूं शकता कशाय पावडर. आनी कशाय न्ही सामकें हेल्थाक बरें, कितलेय पी तूं कांय अशें प्रॉब्लेम ना. अशें थंडसाण मेळटा बॉडीक कशाय. सो पयलीं मम्मी घरा पावडर बी करून दवरतालें. मागीर ते आमकां यादूच ना की शिवनाथाक ते कशाय करून दिवया म्हणून. सो तुवें सांगलें म्हणून, प्राचीन सांगलें म्हणून एक याद दिली आमकां. सो करया म्हटलें. तो म्हणपालो शिवनाथ आपूण पिता म्हणपालो. कर तूं. सो पावडर करून दवरता. सो सद्या थोडेशेच करतले, मागीर सोंपले की परत करतले. म्हटलें तुमकां कशाय पावडर कशें करपाचें हें तुमकां हांव दाखयतां. ओके, रेडीमेडूय कशाय पावडर मेळटा मार्केटांत. आतां खंय मेळटा म्हाका खबर ना, मेळटा पयलीं हांवें. सो कुमटा बीन खूब मेळटा. आमगे भयणीगेर न्ही आसता ते करता घरा. ते घरा करना, ते हाडून दवरता कशाय पावडर, की तेंगेर कोण ना कोण सोयरे येत रावता. सो ते करून ते तांकां जाय पडटा कशाय पावडर. कोण म्हणजे कोण येयल्यार बीन गेस्ट बीन च्या जाय काय कशाय जाय हें विचारता.
थोडे कशें पितात च्या चड पिवंक वचना कशें एकदम बरें ओके सो रोखडें आतां काय ना व्हडलेशें कितें रे हाय गाय बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल भरला पेपर खरें बरयलें मागीर पळोवया ओपन डेक न्हू रे चल फाल्यां आसा SST ताका म्हटलें आतां तीन उरला 3 उरला मागीर नाच चल हांवें म्हणलें ताका मातशें क्वेश्चन्स बरोवन काड मागीर हांव तुजे वर घेता आनी SST आयज ट्युशन आहा मागीर वच म्हटलें ती घेता SST पेपर ओके चला हांगासर न्ही 1 कप घेतला कोथमीर ओके कच्चें आसा हें फ्राय बीन कांय करूंक ना सो 1 कप घेतला आनी हांगासर घेतला हाफ कप बडीशोप आनी हें बी हाफ कपूच घेतला जिरा ओके आनी जस्ट एक व्हडलो चमचो घेतला कॅरम सी म्हणजे हें ओवां अजवायन म्हणटा ताका ओके हें आतां आमकां सगळें न्ही भाजून घेवंक जाय लो फ्लेमीन अशें चड ब्रावन बीन करप ना जस्ट लायट ताका न्ही भाजून घेवंक जाय सो पयलीं न्ही पॅनान न्ही कोथमीर घातला आनी कोथमीर लो फ्लेमीन न्ही आमकां जस्ट 1-2 मिनटांनी फ्राय करून घेवंक जाय चड अशें ब्रावन अशें करनाकात कळ्ळें न्ही जस्ट 1-2 मिनटां मातसो एक स्मेल येतलो भाजतना तितले 1-2 मिनटां एक फ्राय करून घेता सो हांगासर पळयात हें न्ही बरें जाल्लें आसा भाजून चड अशें ब्रावन करूंक ना आनी बरो वास सुटला सो हें आतां काडून घेता सो आतां घालता बडीशोप आनी हेका न्ही बरें फ्राय करून घेवया सो पळया हें जाल्लें आसा भाजून हें काडून न्ही सायडीन दवरता घाल सो आतां आमी घालया जिरा आनी जिराय बरें आमकां फ्राय करून घेवंक जाय सो जेन्ना तुमी हें फ्राय करतले पळय सगळें सेपरेटूच फ्राय करून घेयात कित्याक सगळे वांगडाच फ्राय केले न्ही एक बर्न जातले मागीर एक कच्चे उरतले कळ्ळें तुमकां न्ही सो सेपरेट भाजून घेयात असो जिरा फ्राय जाल्ले आसा सो हांगासर न्ही पळयात राव सो हांगासर पळयात जिरा फ्राय जाल्ले आसा काडून घेता सो लास्ट घालता वोंवां बरें पोटाक बीन न्ही गे दंत बी आसले तेय मोरता आनी गॅसीकूय बरें न्ही गे हय सो हें मातशें बरें फ्राय करून घेयात सो वोंवां न्ही फ्राय जाल्ले आसा काडून घेता घाल सगळें घाल ओके आतां आमकां हें मातशें आतां गरम आहा मातशें थंड जावन न्ही आतां मिक्सरान घालून हें आमकां फायन पावडर करून घेवंक जाय सो हांगासर पळयात पावडर रेडी आनी वास तुमकां सांगू कितलो बरो येता वास आनी फायन पावडर करप आहा हें जाल्लें आसा सो आतां न्ही हें पावडर आहा पळय एअर टायट कंटेनरान घालून दवरपाचें आरामात एक 2-3 म्हयने बरें उरता आनी भायर दवरात न्ही गे फ्रिजीन दवरपाची गरज ना कित्याक तेका भाजलेलें आसा भायर दवरात पण जेन्ना तुमी करतले पळय जितले आमी आतां मेजरमेंट घेवन केला पळय तितलेच करात ओके तर सोंपलें की आमी परत करूंक मेळटा एकदांच चड करून दवरनाकात ओके सकाळचे एकदां पिया सांजचे पिया दनपारां पिया तुमकां कितले जातले पियात आनी सामकें सांजचे तुमकां करून दाखयता हांव कशें करप तें कळ्ळें सो सांजचे आमी पितले न्ही करून सो आईक म्हटलें सांजचे करून दाखोवया कित्याक थोड्यांक खबर नासता कशें करपाचें आनी हे पावडर न्ही ऑनलायन सुद्दां मेळटा एमोझॉन सो ते हांवें हाडून खावन पळोवंक ना पिवन पळोवंक ना कशें कितें तें सो तुमी घरात करून पावडर घरात करात सो बरें आसता तो दुधानू घालून करतात आनी उदकानू घालून करतात हें तुमकां न्ही हांव सांजचें दाखयता आतां न्ही आमी एक ग्लास जारान घालून दवरतले आनी हें फक्त शिनोजाक केलां आमी सो सकाळीं हांव च्या पिता सांजचे आतां हांव च्या पिना आई तर च्या पियेत ना आई आनी शिनोजाक हें कशाय करून पियात एकदम बरें ओके सो तुमकां दाखयता हांव सांजचें सो आतां न्ही हांव पिशवी न्हिदलो आसा निरफणस थोडेशें दवरला कित्याक आई ओपाली एक दीस भजी करया फक्त फ्राय खाता सो पळयात एका फ्राय करतले आतां मसाला लावन थोडो धाकटोसो दवरला फ्रिजीन आनी हे ग्लास जारांनी तितून घालून दवरतले आनी मागीर इल्ले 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 काडून करपाचे तुमकां सांजचे दाखयता हांव सो आतां न्ही हें आसलेलें पोमोग्रेंट सो म्हटलें बियो काडून दवरया कित्याक स्कुलान ताका व्हरपाक जाय पडटा स्कुलान त्या टायमार न्ही काडपाक टायम मेळना सो आतांच काडून दवरता हांव मागीर सुकतलें तें बरें आहा पूण हें कशाय न्ही कोणेंय पिवपाचें हांव भुरग्यांक आनी बरें थंडे बिंडेक बरें हें इम्युनिटी बी वाडटा हितून आनी एक जशें मम्मी केला पळय तशें तुमकां हांव शेअर केला हितून न्ही थोडे जाण हें घालतात सिनामन स्टीक लवंग घालतात मागीर मिरयां घालतात हितून खूब जाणांचें खूब भशेन करपाचें आसा ओके तुमकां जाल्यार मिरयां घाला थोडेशें मागीर सिनामन स्टीक घालात नाजाल्यार आनी कितें गे हें घालतात जायफळ मातशें इल्लेशें जायफळ पावडर घालता ते मम्मी थंय घालना कित्याक म्हाका अशेंच कशें आवडटा अशेंच करून तुमी पियात तुमकां जाय तुमी तें घालूं शकता ओके सो चला मागीर मेळटा तुमकां आई म्हणटा हितून हें घालूंक जाय खंय आसल्यार गंव
न्ही गे इल्लेशे गंव घालूंक जाय खंय आतां आमी घेतल्या मेजरमेंटान पळय 1-2 चमचो न्ही गे 1-2 चमचोनी गंव आसल्यार ओके गंव आसल्यार न्ही मातशें भाजून घालात कित्याक गंव घातल्यार न्ही मातशें थिकनेस जाता खंय कशाय की आमगे गंव ना सो ते पावडर बी घातला आतां गंवाची पावडर ना न्ही गंवूच जाय ओके गंव ना आमगेर सो हांगासर पळय बरें तांबडे आहा काडून दवरता अशें हांव गे रे व्हरून दवर फ्रिजीन चल 3 hours later. Good evening, man. Ishik. Good evening. जस्ट न्हिदलेले बीन उठले आमचे लेट आतां न्हिदपाचें कित्याक ऋत्वीक 3:30 येता ट्युशनासून तेन्ना न्हिदता आमी सो आतां तुमकां दाखयता आतां कशें करून आतां कशें घेता पयलीं ताका फीड करता आत्तां उठला तो फीड करून येता मागीर आमी कशाय करया 2 भशेन ओके चला सो आतां करता आमी कशाय पयलीं न्ही आमी दूद घालून करता ओके फक्त दुदान करतले आमी सो जितलें तुमकां जाय तितलें दूद घाला पळय दूद घालून घेतला सो गॅसीर दवरला आमी न्ही हांगासर साखर घालतले तुमकां जाय तुमी गोड घातला न्हू गे हय गोडानूय केलें जाता आनी साखरानूय केलें जाता आनी साखर तुमकां कितें कमी म्हणजे गोड कमी जाय त्या प्रमाणे तुमी साखर घालात घाल सो साखर घालता पुरो चड गोड जातलें सो साखर घालून जाल्लें आसा आतां एका बरें बॉयल हाडया सो हे पळय दुदाक न्ही बॉयल येयल्लें आसा सो आतां न्ही एक धाकटो चमचो न्ही गे हय एक धाकटो चमचो घालता कशाय पावडर हय आनी आतां बरें ताका मिक्स करून घेयात आनी एका बरेंशें आतां बॉयल हाडूंक जाय ते पळयात बरें जाल्लें आसा बॉयल येयल्लें आसा सो हांगासर न्ही कशाय रेडी जेन्ना कशाय बी करता न्ही बरो वास सुट्टा अशी काळून काडपाची आं हे पळयात सो हे पळयात कशाय रेडी सामकें हेल्दी ऋतुवाक जाय खंय गे रे कशाय बल्याक ते पिवपा आनी सामको घरान न्ही वास सुट्टा हेजे कोथमीर चड घातला न्ही ताका लागून सो हांगासर पळय उदक घेतलां आमी उदक आमी आतां हें 2 घेतलां कित्याक म्हाका एक ऋतूक हय ओके सो आनी थोडेंशें उदक दूद घालप सॉरी थोडेंशें दूद घालपाचें घाल हय ओके पुरो आनी दूद जाय अशें ना सो सेम तशेंच प्रोसेस कळ्ळें बरें ताका साखर घालात अशें बॉयल हाडात मागीर कशाय पावडर घालात मागीर ताका बरेंशें बॉयल हाडात जालें दुदान न्ही पिवंक बरें लागता कर तूं सो हांव तुमकां सांगता दुदान तुमी करात उदकान न्ही मातशें पातळ जाता तें पिवपाक इतलें बरें जायना जाता बरें लागता हो पळय हांगा साखर खावपा येयला खपी रे तें दूद घालूनच करा बरें जाता कळ्ळें न्ही डॅडीक बीन मम्मी न्ही दूद घालून करताले आतां शिवाक दूद घालून करतले कित्याक आमगे दूद हाडटा न्ही 1 लिटर गायचें दूद तो हाडून दिता ओके सो पयलीं आसलें 90 रुपीज लिटर आतां 95 जाला सो आसूं गायचें दूद न्ही ताका लागून सो पयलीं हांव रातचें 1 ग्लास पितालें आतां मातशें पिना वाज जाता पिवन वाज येयला हांव अशें कशें करून पिवपाचें ताका लागून रातचें केन्ना 1 ग्लास पिता हांव दूद सद्दां अशें पिना वाज येयलो म्हाका पिवन सेम ओदो दाखयल्यार पळय तशेंच आनी एका बॉयल हाडपाचें मी आमचें कशें रेडी बरें आरे आं हय तुका आवडटा कशाय पोट बी दुखना बरें दंत बीन मोरता इम्युनिटी बरें थंडेकूय बरें थंडी जाता तेन्ना तुमी अशें कशाय करून पिवपाचें हय चला सो ताका हांव बेडार घातलां बेडार न्ही उड्डी आसता अशी भायर घातली किरकिर करता ओके आमी कशाय पिता आनी मागीर हांव ब्लॉग एंड घेता ओके चला आमी उदक घालून केल्लें न्ही मातशें पातळ दिसता कळ्ळें न्ही थोडेशें उदक आनी दूद एड केलां हितून सो हें पळयात सो आमी कशाय पिता आनी तेज्या वांगडा आसा बनाना चिप्स चला सो आतां आयला हांव ब्लॉग एंड घेवपाक 11 जाली जेयली मागीर रिक्वेस्ट स्टडीज घेतले आनी इशू सामको किरकिर करून करून लास्टाक न्हिदला ताका जेन्ना झॅम येता पळय तो इतलो रडटा सांगू तुमकां हँडल करपाक जायना आमकां कोणाकूच जस्ट ताका न्हिदला असो असो किरकिर करता म्हटल्यार ब्लॉग एंड घेवया ओके नांव थोडेशें रीड करता नांव आसा मिंगेलिना रॉड्रिगीस क्लेसी मेस्किटा ग्रेटा मिरांडा आनी आसा एस देसाय इमॅक्युलेट फर्नांडीस आनी इरफान सय्यद ओके हांव न्ही लायव्ह येतले केन्ना तें खबर ना बेगिना 15,000 सबस्क्रायबर जावंक जाय जस्ट थोडेशें उरला कोणे सबस्क्रायब करूना न्ही तेंच्यांनी सबस्क्रायब करात मागीर हांव लायव्ह येतलें ओके 15,000 जाले की ओके तो चला हो ब्लॉग न्ही हांव हांगाच एंड करता व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा शेअर करा चॅनलला सबस्क्रायब करात तर मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओ टील देन बाय टेक केअर बाय. I love you, friends. Please do comment, subscribe to my channel.